गोंयचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आयज अचानक दिल्ली वचपा भायर सरले. सुत्रा कडल्यान म्हायती मेळटा ते प्रमाण आयज तेंच्यो इविनींग हाफा खुबश्यो एपॉयंटमेंट्स आसल्यो, खुबशे लोकांक ते मेळपाचे आसले. पण सुत्रां कडल्यान आमकां म्हायती मेळटा, सगल्यो एपॉयंटमेंट तेंच्यांनी कॅन्सल केले आनी ते दिल्ली वचपाक गेल्या अशें कळटा की मुख्यमंत्र्याची दिल्ली गृहमंत्री अमीत शाह आनी पार्टीचे प्रेजिडेंट जे पी नड्डा बरोबर मिटींग जावपाची आहा. दुसरे कडच्यान म्हायती मेळटा की गोंयचे आनीक कांय मंत्री दिल्ली आहा, जशे सुदीन ढवळीकार आपले लिंक्ड मिनिस्टर जे आहा, प्रल्हाद जोशी, तांकां मेळपाक गेले. दुसरे वटेन माविन गुदिनो हे नितीन गडकरीक स्टेटीचे आपल्या डिपार्टमेंटाक लिंक आशिल्ले काम घेवन मेळ्ळे. 2 दीस फाटीं रमेश तवडकर जे गोंयचे स्पिकर आहा ते दिल्ली आसले. ते खुबशे जाणांक लिडरांक मेळ्ळे आनी ते कालूच दिल्लीच्यान गोंयांत येयल्या. आनीक गजाली कळपाक लागल्यो की निलेश काब्राल दिल्ली आहा आनी दिगंबर कामत जे मडगांवचे आमदार आहा तेवूय दिल्ली आहा. म्हणून हितूंतल्यान एक सीएमाची जी दिल्ली विजीट आहा ती राजकीय, म्हणजे राजकीय पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स कितें गोंयांत जातले काय कितें अशें दिसता, कारण पार्टीचे प्रेजिडेंट जे आसा धनंजय शेट्टी जे एमपी आहा ते सेशन आशिल्ल्या कारणान तेवूय बी थंय दिल्लीच आहा. दुसरे वटेन आसगांवचो जो इश्यू जाल्ल्या उपरांत जो गोंयभर बोवाळ पडिल्लो, तो इश्यू आजून तसो ताका कांय तितून एक्शन्स वा कांय दिसना. पण ते एक्शन घेतलेले दिल्ली म्हणजे होम मिनिस्ट्रीची हेल्प लागतलो. सो ह्या कामा खातीर दिल्ली गेल्या काय ही विजीट गोंयच्या पॉलिटिकल मळाचेर कितें डेवलपमेंट जावपाचें तें अजून स्पश्ट जाल्लें ना. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.